Manuel Cardoso has raised serious concern over failing tourism in Goa, stating that the industry cannot grow under the current conditions. Addressing the media, he alleged that the Goa's tourism image has been tarnished by the politicians and accused the government of framing policies that benefit BJP players while neglecting those who are actually dependent on tourism for their livelihood. आयज तूं बिचार नोदर मारान पळय कितले शेकवाले शेक काडपाक लागल्या आनी बाकीची पळय शेकां आहा न्हू तांकां एक व दोन टेबलां वयर तुका ट्युरिजम दिसचें ना. आमचो जो डिपार्टमेंट आनी आमचो जो ट्युरिजम मिनिस्टर आहा खंय तरी हाणें डिपली हेची इंट्रोस्पेक्शन करूंक जाय शेकवाल्यांक आपूण की शेकाचे बिझनस वाडोवपाक वा आमचे गोंयचे बिझनस वाडोवपाक आमी कितें करचें पळय तें फक्त प्रेस कॉन्फरन्स आनी स्टेटमेंट दिले म्हणून हें ट्युरिजम चलपाचें ना. आयचे तारखेर आमचे गोवा ट्युरिजमाचें नांव इतलें पिड्यार जाल्लें आसा. कोणाक लागून? फक्त आमच्या सरकाराक लागून, आमच्या पॉलिटिशनाक लागून. कित्याक तांकां हे आमचे शेकवाले जे बिझनस जे आसा हें आयज पासून हें गोंयकाराच्या हातीन आहा आनी जेन्ना पासून जी आमची बिझनसां गोंयकारांच्या हातीन आहा ताचेर आमचो सरकार कितेंच लक्ष घाललेलो दिसना. तूं टॅक्सीवाले पळय, शेकवाले पळय, गेस्ट हावजवाले पळय, तांकां हांचे बिलकूल पडलेलें ना. ते फक्त पॉलिसी कोत्ता. पॉलिसी कोणाक कोत्ता? व्हडल्या व्हडल्या हॉटेलिरांक, रिसॉर्टांक तांकां. पूण हे कशे हे जियेता तांचे तेणी कांय पडलेलें ना. एक डिपार्टमेंटाचो आमचो डायरेक्टर आहा, ट्युरिजम मिनिस्टर आहा, केन्ना तरी ताणें एक बिचार येवन पळोवचें बाबा हें ट्युरिजम कशें चलता पळय तें. तेन्नाच तांकां गमतलें की ह्या ट्युरिजमान कितें बदल करूंक जावो आनी कशें आमी फुडें वचपाक जाय पळय तें. जाल्लें आहा की आयज काल सगळेच न्हू बिझनस जे आहा तितून पॉलिटिशियन सगळेच पॉलिसीनी इंटरफियरन्स सुबेज कोत्ता. इंटरफियरन्स सुबेज जाल्लें आहा. खंयसरूय कितें कोणें धंदो घातलो तितून पॉलिटिकल इंटरफियरन्स, कोण आनीक शेकवालो कितें करून गेलो ताचेर इंटरफियरन्स. आतां फाटीं आमी जाणाव की एक शेकाचेर हें जालें, एक इन्सिडंट जालो. आमचो आमदार येवन सांगता ते इन्सिडंट पळय जाल्या त्या भुरग्यांक दवर आनी 8 दीस भितर दवर, ताका अरेस्ट कर म्हणटा तो. मानल्या हांवें. काल पळय ते सगळे पळय दवरल्या तांकां सांगता तो 5,000 फायन दी, तेंचे कितें फायन आहा दी आनी तांकां सोड. म्हणजे आमदाराचें चिंतप पळय. आमी गोंयकार तर कितें करीत जाल्यार तो म्हणटा आमकां तूं अरेस्ट कर. ते आमी जाणून तें करिना, तो म्हणटा आमकां अरेस्ट कर. पूण ते पळय सगळे प्रॉस्टिट्युशन धंदो करूंक भोंवता हांगासर ताका म्हणटा तो तेंचे कितें फायन आहा ते तांकां घालून आनी तांकां मागीर फुडें पळोवया. म्हणजे कशे तरेन आमी हें ट्युरिजम सांबाळटले. आमकां गोंयकारांक कायदो एक आनी भायल्यांक कायदो एक. भायल्यांक कायदो एक तो आमकां सगळ्यांकूच खबर आहा कित्याक पळय तो. बिकॉज फायनली दीज आर द पीपल, लेट मी मेक दीस, दीज आर द पीपल हू आर गोईंग टू सपोर्ट द पॉलिटिशियन अँड दे आर सपोर्टिंग द पॉलिटिशियन. देखून ही भाशा. तुम्ही अशें म्हणूंक सोदता की तुमकां कन्सिडर करना स्टेक होल्डर्सांक वायर मेकिंग लॉस? ना, खंय कोत्ता. आनी केली जाल्यार एक नांवांक ते मिटिंग आपयतले पूण तेचें इम्प्लिमेंटेशन जायना. आतां फाटीं इन्सिडंट जालो आमच्या कालंगूट पुलीस स्टेशनान मिटींग आपयली, कितें इम्प्लिमेंटेशन जालो तेजे फाटल्यान पळय कितले भायल्यांचे इन्सिडंट जाल्या. वॉट इज द एक्शन? कोणाकूच खबर ना. एक्शन कितें आतां तें कोणाकूच खबर ना. ते म्हणटा आमी तेका अरेस्ट केलो जालें, थिंगासर खबर.